Welcome back to Inqua News. Vasco Congress leader Nandadeep Raut demanded strict action after a group of boys from Mangur assaulted police, also alleging attempts to change BLOs to influence votes. Minority President Niazi Sheikh questioned MLA Krishna Salkar's silence on mega project and water scarcity, while OBC Chairman Nitin Chopdekar sought clarity on house regularization, accusing BJP of misleading people. हेच्या पयलीं 3 इन्सिडेंट अशेच पुलिसांचेर हमलो जो करून जे आमकां प्रोटेक्ट करता आमच्या भयणीक प्रोटेक्ट करतात अशें जाता जाल्यार खंय तरी कितें आमकां भयानक ही गोष्ट वास्को खातीर भयानक जाल्लेली आसा आनी तितून दिसून येयलें की ते भुरगे मांगरातले आसलेले पळय थोड्याशा भुरग्यां खातीर खंय तरी आख्खे वास्कोचें नांव आनी मांगुरकारांचें नांव पिड्ड्यार जाता हितूर खंय तरी आमदाराक हांव रिस्पॉन्सिबल करता कित्याक काय म्हटल्यार ह्यो 2 गजाली घडल्यो हेच्या पयलीं तेन्ना आमी प्रेस घेवन आसले हांव सजमलो आमचो आमदार सुदारतलो हो सुदारपाचो ना हो लोकांक कामाक लावच्या आजून खंय तरी वायट गजालीं कडेन धुकलता असल्या भुरग्यांक प्रमोट करपाक पळोवंक जायना तेका कामाक लाय तूं ते कामाक लाय मरे तूं कितें करता तुवें वास्कोची हालत खराब करून उडयल्लेली आसा आनी मांगूर खातीर खंय तरी मांगूरकारांचेंय नांव पिड्ड्यार जाता आनी हांव मागतां DYSP आमचो PI आनी SP हेजेर एक्शन जावपाची गरज आसा आतां बाय चान्स तो पुलीस आमचो भाव कितें वायट बरें जाल्लें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसलेलो म्हाका दिसना की गरज ना की सगळ्यांक हेंकां हे 4 नांवां घेतल्या तेंकां ऑर्डर काडल्या पूण डेप्यूट करूंक ना हांव मागतां मामलेदारा कडेन की तेणी हेजेर कठोर एक्शन घेवची एक्शन इन द सेन्स तेंकां आसा त्या जाग्यार दवरचें आनी थोडी इन प्रोसेस आसा थोडे आनीकूय थोडेशे BLO खंय तरी आनी काडपाची आसा म्हणून हांवें फ्रॉम सोर्स हांवें काडला हांव मागतां तेंचे इन्फॉर्मेशना प्रमाणे ते BLO आनी काडची न्हू हेंकाय जे पयलींचेच BLO आहले पळय तेच दवरचे जेच्या करून वोट चोरी ही बंद जातली आनी आमदार ज्या पार्टान आपूण वीक जाता कळ्ळें न्हू वास्को MLA ज्या पार्टान वीक जाता ते पार्टान तो BLO चेंज करूंक सोदता तेका भंय पडलेलो आसा जे कावन्सिलर तेजे स्ट्रॉंग दिसता थंय तो काडून आतां कावन्सिल इलेक्शनाक तेका भिवनूच तो आपूच जालेलो आसा